आमच्या जिवितांत कितेंय तें जाल्यार देव मात्र आमच्या सांगाता एका घडये उलोवन आसा. तेच बरी कोभार जावन आसा. जेरेमिया प्रवादीच्या पुस्तकांत एक उतार आसा तें आमी वाचया. जेरेमिया 23:23 आमकां उडास दवरून की सुलाभ जावन आसा. जेरेमिया 23:23 तें अशें आसा. हांव लागीं आसा तेन्ना मात्र देव उलयता तो सर्वेस्पूर आनी पयस आसा तेन्ना देव देव न्हय गाय. वय भाव भयणीनो, आमच्या लागीं देव उलयता. हांव लागीं आसा तेन्ना मात्र देव उलयता तो सर्वेस्पोर आनी पयस आसा तेन्ना देव न्हय गाय. हें उतार लागीं आसतना मात्र देव गे, पयस आसतना हांव तुका देव न्हय गे. म्हळ्यार तुमी सकयल गेल्यार देवूच, वयर आसल्यार हांवूच देव. तुमी खंय गेल्यार हांव देव आसां तुज्या सांगाता, हांव तुज्या लागीं उलयतां म्हणटा. देखून आमच्या जिवितांत खंयचें टेंशन आमी करचें नाका. आमी जिवितांत मस्तू सकयल गेले हांव चिंती नाकात, थंय देव आसा. वयर गेल्यात म्हूण चिंती नाकात, थंय देव आसता. कित्याक गोतागी देव आमचो रक्षक जावन आसा. जेजू आमचो सोडवणदार जावन आसा. आमकां सोडोवंक आमी नास जायनातले बरी, आमी पाड जावन वचनातले बरी, आमकां राखोवंक देव हर एका घडये हर एका संदर्भार देव आमच्या सांगाता आसा. जोशुआ लागीं एक वागदान ताणें केलें. जोशुआ 1:9 थंयसर सांगलें, तूं वेच्या हर एका घडये तुजो देव जावन असो हांव तुज्या सांगाता आसतलो म्हणटा. वय भाव भयणीनो, आमी खंय गेल्यार देव आमच्या सांगाता आसा. आमी खंय गेल्यार देव आमच्या सांगाता उलोवन आसा. आमी खंय वेता थंय खंय गेल्यार आमच्या सांगाता लेफ्ट जावं पुरो, रायट जावं पुरो, वयर सकयल हर एका कडेन देवाचो थाळो आमकां आयकता. देव आमच्या लागीं उलयता. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. देव आमच्या सांगाता आसून हर एका घडये रावून तो उलोवचो देव जावन आसा. आतांय आमच्या लागीं तो उलयता. देव उलयत आसतना देवाचें उतार आमचे भितर आयकत आसतना भाव भयणीनो, आमकां जावचो संतोश वर्णूंक जायना. तो कोणायकी नाच करूंक साध्य ना. तो कोणायकी दिवंक जायना. तितलो व्हडलो संभ्रम संतोश आमच्या भितर जाता. देव केदाळ आमच्या लागीं उलयता तवळ. देखून भाव भयणीनो, भावार्थान आमी रावया, पातयेया आमी ह्या घडये. देव आमच्या लागीं उलय. म्हज्या लागीं देव उलयता आनी हांव बसून आयकतां असल्या मनोभावांत आमी बसया. देव उलयता, आमी सांगाता मेळून देवाचो थाळो आयकवया. देखून कितें सकड आमी आयकलां तें परत उडासा काडया. दानियेलाच्या पुस्तकांत चॅप्टर 1:8 आमी नियाळ करनासा. दानियल 1:8 देवान आमकां दिल्लें आपोवणें आसा न्ही गी. देवान आमकां आपोवणें दिलां. 2 पिटर 1:10 थंयसर आसा. थंयसर देवान आमकां आपोवणें दिलां आनी विंचलां आमकां. देवान आमकां आपयलां आनी देवान आमकां विंचलां. आमी देवा थावन विंचलेलीं, आमी देवा थावन आपोवणें जोडलेलीं म्हणून आमी सांगता. वाचया आमी 2 पिटर चॅप्टर 1:10 आमी देवा थावन आपोवणें जोडलेलीं. तुमची विंचोण आनी आपोवणें भद्र करूंक आनी चड प्रयत्न करा म्हूण सांगलां. हांव देवा थावन विंचलेलीं, हांव देवा थावन आपोवणें जोडलेलीं हें आमकां खचीत जायचें. आमकां देवान आपयलां आनी देवा थावन विंचोण आमची जाल्या. हें आपोवणें भद्र करूंक आनीकी चड प्रयत्न करा. आमकां सांगून आसा आनीकी चड प्रयत्न करा. अशें करशात जाल्यार तुमी केदींच पाडाव जावची नात. अशें केल्यार म्हळां करिना जाल्यार आमी पडटाव, आमी बावाडटाव, होगडायताव म्हणटा.
एक म्हणटा देवातावन आपोणें जोडलेली, देवातावन विंचोवन जोडलेली, देवातावन आपोणें जोडून विंचून काडलेली आमी जावन आसा. कोण ती? कोण ती? आमी म्हळ्यार कोण ती? कोण सकड जेजू क्रिस्ता थंय आसात. जेजू क्रिस्ता थंय आसची. शुभ वार्ता आयकून जेजू क्रिस्ता थंय आयिल्ली हर एकली देवातावन आपोणें जोडलेली आनी देवातावन विंचोवन जोडलेली जावन आसात. आनी तुमी भक्त जावन आसात, सांत भक्त जावन आसात म्हणून ऑलरेडी तुमी सेंट्स इन क्रायस्ट जीसस. फिलिपिकारांक बरयल्ल्या पत्रांत चॅप्टर 1 थंयसर फिलिपिकारांक थंयसर सांत पावलो थंयसर सांगता म्हळ्यार तो आपयता तांकां. फिलिपिकारांक बरयल्ल्या पत्रांत चॅप्टर 1 तो सांगता हांगासर आसचे सर्व भक्त म्हणटा, सांत भक्त कोण सकट. सो सेंट्स इन जीसस, क्रायस्ट जीसस म्हणून आसा, इन क्रायस्ट जीसस. फिलिपींत आसच्या सांत भक्तांक, भावार्थ्यांक पळया केदाळा सांत भक्त जाता म्हळ्यार कितलो तेंप जेजू क्रिस्ता थंय भावार्था वरवीं तुमी आसात की तेदो पर्यंत तुमी सांत भक्त जावन आसात. केदोळ पर्यंत क्रिस्त म्हणल्या बॉक्सान तुमी आसतात की तवळ पर्यंत भक्त, सांत भक्त तुमी जावन आसात. केदाळा आमी एक दीस मरता तवळ जेजू सांगाता आमकां थंयसर उबारून व्हरतले. थंय आमी काले जावन आसा, थंय आमी सांत भक्त जावन आसा. आमी जियेतानाय सांत भक्त, आमी मेल्या उपरांतय सांत भक्त जावन आसा. आमी तर खंय आसाचे तर जेजू क्रिस्त म्हणल्या बॉक्सा भितर आसाचे. जेजू क्रिस्ता थंय आसाचे. त्या बॉक्साचें नांव कितें? जेजू जावन आसा. हें मस्त गरजेचें जावन आसा. देखून त्या बॉक्सा विशांत आमी शिकाचे म्हळ्यार जेजू क्रिस्ता विशांत आमी शिकाचे मात्र न्ही, आमी ताच्या भितर आसाचे. भावार्था मरिफांत जेजू क्रिस्ता थंय केदोळ पर्यंत आमी जियेता गी तवळ पर्यंत आमी सांत भक्त सेंट्स जावन आसा. तर हें सेंटहूड, सांत भक्तपण हें एक गिफ्ट जावन आसा, हें एक देणें जावन आसा. तुमकां भोगता गी तुमी सांत भक्त म्हणून? तुमकां बगून आसा गी आमी एक सांत भक्त म्हणून कोणाय की तुमकां बगून आसा गी? कोणाय की तशें बगून आसा गी? तुमी मोरच्या मुशेर कितलींय बरीं कामां केल्यार तुमी सांत भक्त जायनात. तुमी सांत भक्त देवाच्या कृपे वरवीं मात्र, ओन्ली बाय द ग्रेस ऑफ गॉड, ह्या कृपे वरवीं मात्र आमी सांत भक्त जाल्या. तुमी सांत भक्त कित्याक म्हळ्यार त्या बॉक्सा भितर तुमी आसात. तो बॉक्स तुमकां सांत भक्त केलें. तूं भितर त्या जेजू क्रिस्त म्हणल्या बॉक्सा भितर आयिल्ले वरवीं मात्र तूं सांत भक्त. यू आर रायचस बिकॉज यू आर इन क्रायस्ट जीसस. तूं जेजू क्रिस्ता थंय आसले वरवीं मात्र तूं नितीवंत जावन आसाय. तुवें नितीवंताचें काम केल्ले वरवीं न्हय, जेजू क्रिस्ताच्या भावार्था वरवीं जेजू क्रिस्ता थंय भावार्थ दवरून तूं जेयल्ले वरवीं थंयसर तूं नितीवंत जालाय. देखून थंयसर पेद्रू सांगता थंयसर इट इज अ गिफ्ट. वय गिफ्ट कोणाक मेळटा? गिफ्ट थंयसर पयशे दिवन मेळना. कोणी द्वेश आल्ल्यांक गिफ्ट दिना वा थंयसर वळख नातल्यांक आमी गिफ्ट दिना. गिफ्ट कोणाक दितात? एकल्या थंय मोग आसल्यार आमी ताका गिफ्ट दिता. गिफ्ट दितना चीप आसलें आमी दिना. आमच्या थंय आसलें कितें सकट बऱ्यांतलें बरें दिवंक आमी आशेता भाव भयणीनो. पूण देवा थंय आसचें व्हरतें उन्नत जावन आसा. जेजू क्रिस्त तसो रायचसनेस जावन आसा. जेजू क्रिस्तस तें रायचसनेस जावन आसा. आमी देवाक दुस्मान जावन आसले पूण देव मोग जावन आसले वरवीं तो मोग ताणें व्यक्त करूंक देवान ताच्या पुताकच एक गिफ्ट जावन आमकां दिलें. आनी त्या पुता थंय कोण सकट येतात गी? कशें येवचें? एकच वाट,
एकच वाट 100 वाटो नात जेजू क्रिस्ता थंय येवंक एकच वाट जावन आसता एकच ओन्ली वन वे टू कम इन टू द बॉक्स त्या बॉक्सा भितर येवंक जेजू क्रिस्ता थंय येवंक एकच वाट बावाट जावन आसा जॉन जुआंवचें एवांजल चॅप्टर 1:12 थंयसर आसा जेजू क्रिस्ता थंय बावार्थ दवरले वरवीं आमी सकड देवाचीं भुरगीं जाल्या देवाच्या एकल्याच पुता थंय आमी बावार्थ दवरले वरवीं मात्र देवाचीं भुरगीं जाल्या ही एक हक्क जावन आसा वाचया चॅप्टर 1:12 पूण आपणाक स्विकार केल्ल्या सुमेस्तांक म्हणजे आपल्या नांवाचेर विश्वास दवरतल्यांक देवाचीं भुरगीं जावचें हक्क ताणें दिलें कितें म्हणून विश्वास दवरला तें कितें म्हणून विश्वास दवरला तें कितें म्हणून विश्वास दवरलो जेजू पुरा म्हजें रीण फारीक करता म्हणलो विश्वास घे न्हय जेजू बरें एक सांगातीन म्हाका दिता म्हणलो बावार्थ घे न्हय जेजू हर एक पिडा शिडा गूण करता म्हणलो विश्वास दवरल्यांक गे न्हय जेजू म्हाका पासपोर्ट आनी विजा आनी परत रेडी करन टिकेट आनी परत रेडी करन फॉरेन म्हाका सेटल करता म्हणलो बावार्थ तो गे न्हय मागीर कितें बावार्थ दवरलो जेजू क्रिस्त देवाचो पूत आनी म्हजो रक्षक जीसस क्रायस्ट इज माय सेवियर म्हजो रक्षक देवाचो पूत तो आनी सोडवणदार म्हणून कोण सकड पात येता गे जेजू क्रिस्त म्हज्या बदलाक हाचे थंय बावार्थ म्हजे थंय हेजें हें आमी बसून न्हीद दिल्ल्या कडेन आमकां मेळना वा हिलींग सर्विसान वचून बसून बसल्यार आमकां हो बावार्थ मेळना बगर हांवें म्हज्या सोडवणेची ती सोडवण हांवें आयकाचें म्हाका पातकातावन सोडयलेली ती बरी खबर हांवें आयकाचें ती शुभ वार्त हांवें आयकाचें देखूनच हांवें रितीरीक वचाचें बेश्टें बसल्यार म्हाका तें करच जायना बगर हांवें पे ग्रेटर एटेन्शन टू द वर्ड ऑफ गॉड आमी चड आनी चड गमन दिचें लक्ष दिवचें आमकां कूड दिल्या आमकां मोत दिला सकड दिलां आमी कितें आयकता ताका हांवें लक्ष दिवचें थवळ त्या मुखांत्र म्हजे भितर आसचें तें मरण डिस्ट्रॉय जाता जेजू क्रिस्ता थंय आसलें तें लायफ जीव म्हजे भितर येता तो जावन आसा तो शुभ वार्तेचें बोळ थंयसर गॉस्पल कितें करता आमच्या भितर आसचें डेथ खाण उडोवन लायफ आमच्या भितर आमच्या स्पिरिटांत तो थंयसर भरता आमच्या भितर आसो तें कितें सकड पातकाचें मरण आसा तें सकड जेजू क्रिस्ताच्या त्या पुनर्जिवनपणा वरवीं मेळ्ळेलें तें थंयसर जीव सस्नीक जिवीत आमच्या भितर भरता तसो जावन आसा शुभ वार्तेची सकत जावन आसा देखूनच शुभ वार्ता हांवें आयकाचें देवाचें उतार हांवें आयकाचें चड आनी चड हांवें तें आयकाचें त्या दाळा मात्र आमच्या भितर आसलें मरण वेता आमच्या भितर जीव भरता दुसरें कितेंच न्ही जीव म्हळ्यार जेजू क्रिस्ताचो एक्सपिरियन्स जेजूचो अनुभव आमचे थंयसर चड भरता ही शुभ वार्ता आमी आयकतना शुभ वार्ता म्हळ्यार कितें सिंपल रितीन सांगचें जाल्यार शुभ वार्ता म्हळ्यार गॉस्पल इज ओन्ली अँड ऑल अबाउट वन पर्सन कॉल्ड जीसस क्रायस्ट सांग पाऊल रोमाकारांक बरयल्ल्या पत्रांत चॅप्टर 1 थंयसर सांगता 3rd वर्स हांव चिंता हांव शुभ वार्ता परगट करूंक विंचून काडलेलो ही सुवार्ता जेजू क्रिस्ता विशांत दाविदाच्या त्या वंशांत जल्मलेल्या सोम्या जेजू क्रिस्ता विशांतली ही शुभ वार्ता जावन आसा only all about one person called Jesus Christ, the Son of God, Son of David. दाविदाच्या घराण्यांतलो जल्मल्लो देवाच्या पुता विशांतली बरी खबर जावन आसा शुभ वार्ता पूण मस्त बेजाराची गजाल आयच्या दिसांनी मेजॉरिटी ऑफ क्रिश्चन्स जायत्या जाणांक ही शुभ वार्ता नासतना मरण अनुभव करनासात क्रिश्चन्स क्रिस्तांवां
पीपल आर डायींग एवरी डे लॅक ऑफ दिस ट्रूथ वय मरून आसात विच गिव्स लायफ. ह्या जीव दिवच्या शुभ वार्त नासतना आत्मीक रितीन मरण अनुभव करून आसात. देखूनच आमचो भावार्थ डेड जावन गेला. आमचे फॅमिली लायफ जावंक पुरो, रिलेशनशीप जावंक पुरो, वी आर एक्सपिरियन्सींग डेथ इन एवरी एरिया. मेंटली डेड जावन आसा, फिजिकली सोडा, मेंटली आमच्या मोतींत, इमोशनली डेड. आमच्या संबंधांत थंयसर मरण. मरण म्हळ्यार कितें? हेट्रेड जावन आसा, द्वेश, सेल्फिशनेस, मोसोर. हें सगळं डेथ एक्सपिरियन्स कित्याक जावन आसा? कित्याक जावन आसा? मरणाचो अनुभव आमच्या कुडींत ती मरणाचो अनुभव जावन आसा. खंयचो मरणाचो अनुभव? सैतानाक थोड्यांनी तांची कूड चोंड दिल्या. ताचे वरवीं जायती पिडा शिडा, पातका वरवीं जायते पिडा शिडा. हें सकड देवा थंयसर पातका वरवीं आयिल्लें न्ही. थंयसर आमची कूड आमी डिसिप्लीन करना जाल्यारय थंयसर पिडा येता. पातका तावन येवचे पिडा आसात. थंयसर सैतानाच्या कुतंत्र तावन आयिल्ले जायते पिडे आसात. जायतीं जाणां फिजिकली, इमोशनली, तांचे रिलेशनशिपांनी सकड थंयसर एक एरियांत ती मरण अनुभव करन आसात. तांकां कितें जाय तर जीव जायचे. लायफ ऑफ गॉड, देवाचो जीव खंय तो येता? खंय वचून बसले कडेन तो मेळना. बगर तुवें आयकाची ती शुभ वार्ता. तुका जीव दिवचो तो शुभ वार्ता तुवें आयकाचें. ताचे थावन मात्र तुका जीव येता. आमी वाचले बरी जुवांच्या वांजलांत चॅप्टर 1:12 तसलो भावार्थ आमी दवरता. ताचे थंय भावार्थ दवरल्यांक कितें मेळटा? तांकां देवाचें भुरगीं जावची हक्क मेळटा म्हण आसा. हक्क, एक हक्क जावन आसा. तुमकां आमकां मेळिल्लें तें एक गिफ्ट जावन आसा. देवाचें तें भुरगें जावचें अथॉरिटी आमकां मेळिल्लें तें एक गिफ्ट जावन आमकां देवान दिलां. ही गिफ्ट खंय दवरलां? ही गिफ्ट जेजू क्रिस्त म्हणल्या बॉक्सा भितर आसा. इन क्रायस्ट जेजू क्रिस्ता थंय भावार्थ दवरले वरवीं आमकां देवाचें भुरगीं जावचें हक्क दिलें. ती जल्मल्लीं न्हय रक्ता मासा वरवीं, मनशां थावन न्हय जल्मल्लीं, वा कुडीची सैमीक ओडणे वरवीं, वा मनशाचे कुशे वरवीं, बगर देवा वरवीं. वय भाव भयणीनो, कोणा वरवीं तांचो जल्म जालो? देवा वरवीं मात्र जाल्लो जावन आसा. असलें जल्म जर तर आमी जोडला जाल्यार आमी भागी जावन आसा. जेजू क्रिस्ता थंय भावार्थ दवरतना भाव भयणीनो, शुभ वार्ता मुखांतर मेळिल्ल्या त्या भावार्था वरवीं आमकां मेळचो व्हडलें एक ब्लेसींग जावन आसा. व्हडलो एक आशिर्वाद जावन आसा. व्हडलें आशिर्वाद तें जावन आसा. नवें जिवीत आमकां मेळटा. आनी अथॉरिटी, हक्क आमकां मेळटा. देवाचें भुरगें जावचें एक हक्क आमकां मेळटा. आमी केदाळा जेजू क्रिस्त म्हणल्या बॉक्सा भितर येता. थवड आमी सेंट्स जाता. आमी सेंट जाता देवाच्या कृपे वरवीं. सांत जाल्या, सांत भक्त जाल्या. केदाळा तूं त्या बॉक्सा भितर, जेजू क्रिस्त म्हणल्या बॉक्सा भितर आसताय थवड मुशेर. पूण आमकां तें मानून घेवंक कितलें कश्ट जाता. कित्याक म्हळ्यार आमचें जिवीत दुसऱ्या रितीन आसा. आमी सांत जावं कितेंच करूं ना. आमी सांत भोगतो कितेंय करन सांत भोगतो जावचें तें दुसरें जावन आसा. कितेंय करनासतना सांत भोगतो जावचें देवाची खुशी जावन आसा. देवाच्या त्या एका विंचोवण्या मुखांतर आमी देवाची थंयसर सांत भोगतो जाल्यार आमकां कोणीय सांगचें नाका. आमी मनशां थावन आयिल्लें वा धर्मा थावन आयिल्लें लेक्काचारां नाका. आमकां कितेंय थंयसर गणन नाका. बगर देवाच्या त्या दिश्टेन आमी सांत भोगतो जावन आसा. कित्याक म्हळ्यार तुमी देवाच्या जेजू क्रिस्ताच्या बॉक्सांत आसात. हें सेंटूड जावन आसा. देवाची कृपा जावन आसा. देखून भाव भयणीनो, पेद्रू मुखांतर आमकां सांगता त्या भितर आसचें आमचें काम जावन आसा. हांवें आयिल्ल्या उपरांत हांवें कितें करिचें? हांव तूं थीर रावंक हांवें प्रयत्न करिचें. हें प्रयत्न करचें म्हजें काम जावन आसा. सेंट जावंक न्हय प्रयत्न, बगर हांवें आसच्या सिटींत थावन हांवें देवूं नजो. आमी सीट मेळोवंक जायते पटी पाकेट धरता. आमी मोस करता, आमी मागणें करता, आमी कितें सकट करता. सीट आमी सांबाळूंक खंयची एक सीट उडोवंक.
माट मंत्र करचीं आसात, कमिशन दिवचीं आसात, थंयसर आंगवण करचीं आसात. देवाकी कमिशन दिता आमी, ब्रदर्सांक कमिशन दिता, सीट आमची उरोवंक, खंयची एक सीट ह्या संवसाराची आमचो जीव वाचोवंक हें सकट आमी करता. देव म्हणटा तुका ऑलरेडी एक सीट हांवें दिल्या, ती खंयची सीट जावन आसा आमकां दिल्ली देवान? आमकां दिल्ली ताच्या पुताची सीट जावन आसा. जेजू क्रिस्ताची सीट आमकां दिल्या भाव भयणीनो. तूं थंय बसूंक तुवें कितेंय करीचें म्हणना. ह्या सिटींत हांव देवानांतलें बरी थंयसर पातयेणेचें जिवीत, थंयसर बावार्थाचें जिवीत, तूं त्या सिटींत बसूंक, टू रिमेन इन दीस सीट, तातूंत बसूंक प्रयत्न कर. तवळ तुमी भावार्थ होगडावचे नात. देखूनच आमचो भावार्थ उरोवंक आमी प्रयत्न करूंक आसा. देखून आलोचन नासतना आमचे भितर थंयसर उद्देश थंयसर पूर्ण जायना. मण्य पुस्तकांत आमी वाचलें, मण्य पुस्तक चॅप्टर 15 25 आमी वाचलें. थंयसर ह्या सिटींत हांवें बसाचें, हांवें बऱ्या रितीन सांबाळाचें, आमी देवून वचून वचो तर हांवें कितें करीचें. देखून थोडे निर्धार हांवें करूंक आसात. सलहा नातल्यार येवजण्यो व्यर्थ जातात. सलहा जावंक आसा. जायतीं उदाहरणां आमच्या मुखार आसात. एक उदाहरण आमी प्रारंभ केलें तें जावन आसा दानियेलाच्या पुस्तकांत चॅप्टर 1:8 थंयसर ताका एक चान्स मेळ्ळें. त्या बाबिलोन थंयसर त्या आस्थानांत रावचें एक भाग ताका मेळ्ळें. थंयसर रायाचें त्या सान्निधानांत थंयसर सेवा करचें थंयसर एक भाग ताका मेळ्ळें. थंय एलेक्ट जायचे जाल्यार तांकां एक जायते रितीचे कुडीचे आनी मोतीची थंयसर बॉल ताका मेळाचें. देखून ताका रायाचें तें खाण खायचें म्हणून तांकां थंयसर फर्मायलें. तें सकड संवसाराचें जावन आसा म्हणून तांणी तें नाका म्हणून तांणी सांगलें. म्हाका नाका ह्या संवसाराचें सिस्टम नाका, बगर हांवें डिसायड केलां थंयसर देवाचें सिस्टम फॉलो करूंक. मनशाचें सिस्टम म्हाका नाका, बगर आकाश आनी पृथ्वीर आसलेल्या देवाचें सिस्टम हांव फॉलो करता म्हणून थंयसर देवाच्या नियमा प्रकार हांव जियेता म्हणून ताणें डिसायड केलें, ताणें तीर्मान केलो. थंयसर आमी वाचता दानियेलाच्या पुस्तकांत चॅप्टर 1:8 आमी वाचया आमी. पूण आपूण रायाचें जेवण जेवन आनी दाकां सोरो पिवून आपणाक बश्टावचो ना म्हणून दानियेलान निश्चय केलो. पळया, निश्चय केलो. आमी सिटींत उराचे जाल्यार वा बॉक्सा भितर जेजू क्रिस्ताच्या बॉक्सा भितर आमी रावचे जाल्यार देवान दिल्लें गिफ्ट आमी सस्नीक रितीन आमी उरयचें जाल्यार थोडे निर्धार आमच्या जिवितांत आमी करीचे. केवल आमी हालेलुया म्हणलें आमी चर्चाक इगर्जेक वता, आमी कितेंय करता, बायबल वाचता आनी मागणें करता तें सांगल्यार प्रयोजन ना भाव भयणीनो. वा 24 hours हांव सकड मागणी करता तेंय प्रयोजनाक येना भाव भयणीनो. आमचो तीर्मान गरजेचो जावन आसा. तो सारक्या रितीचो निर्धार आमी करूंक आसा. थोडे डिसिजन्स आमी करूंक आसा. कित्याक म्हळ्यार हें मॅटर जावन आसा तुज्या इटर्नल डेस्टिनेशनाचें. ह्या संवसाराचें न्ही, बगर हेल ऑर हेवन तुका म्हणून थंयसर निर्धार जावन आसा भाव भयणीनो. ह्या संवसाराच्या ते नास जावचें खंयचेंय न्ही हांगासर निर्धार. ह्या संवसाराचें न्ही, बगर सासनीक जिविताचें एक ह्या संवसार सोडून गेल्या उपरांत हांव खंय वसाचें, म्हजी परिस्थिती खंय आसाचें तसली एक निर्धार मेल्या उपरांत आमकां निर्धार करूंक जायना. आमी जियेत आसतनाच असले निर्धार आमी घेवंक आसात. देवान तुका कुरपे वरवीं काकुळटी वरवीं त्या बॉक्सा भितर आनी दवरलां. हांगा राव, तूं येवंक योग्य न्ही, बगर देवाच्या पुताच्या योग्यता वरवीं क्रिस्ता वरवीं तुका हांगासर हाडून दवरलां. देव कितेंच आशेना. म्हजे तोन पयशे आसना, उपास आसना, मागणी आसना, हालेलुया इसारना, प्रेज लॉर्ड इसारना, डोनेशन इसारना, तुमी डेली चर्चाक येचें खंयचेंय इसारना. बगर तूं जेजू क्रिस्ता थंय राव. जेजू क्रिस्त म्हणल्यार बॉक्सा भितर रावचें हें एक गिफ्ट जावन आसा. तूं आयिल्लें एक गिफ्ट जावन आसा. देवान ताच्या मोगा वरवीं थंयसर फ्री गिफ्ट दिलां. जेजू क्रिस्ता थंय रावंक देव आशेता. हर एक पुटी देवान खंय सोदचें कोत्ता गे आमकां बॉक्सा भितर आसा गे, जेजू क्रिस्त थंय आसा गे म्हणून.
ताणें निर्धार केलो, आमी देवातावन विंचलेलीं, आमी देवातावन आपयलेलीं, आमी देवाची भुरगीं जावन आसा, देखून हांवें देवा थंय रावूंक आसा, देवा थंय मात्र हांवें रावचें म्हणून आमी ह्या बॉक्सांतल्यान भायर वचना. जेजू क्रिस्त म्हणल्या बॉक्सांतल्यान भायर वचना म्हणून तांणी निर्धार केलो. दानियेल, शाद्रक, मेशक, अबेदनेगो तांणी चौगांनी थंयसर जुदेव म्हणल्या त्या युवकांनी एकच निर्धार केलो. देवातावन विंचलेली, देवातावन आपूण सोडलेली आमी, देखून एक निर्धार आमी काण घेता म्हणटा तसो एक रिजल्ट जावन आसा. देवान कितें केलें? 9th वर्स थंयसर आसा, 1:9 थंयसर आसा. देवान दानियेलाक मुखेल इजड्याचो मोग आनी ताची धाया लाभयली. पळया, इजड्यान कितें केलें? मोग आनी दया लाभयशें देवान थंयसर कुरपा दिली. देवान थंयसर कुरपा दिली. भाव भयणीनो, दानियेलान कितें म्हणी मागणें केलें की ताका एक बरें मोन दी. हांवें घेतल्या ह्या निर्धारांत तांकां बरें मोन दी, हांकां बरें मोन दी म्हणून ताणें मागूं ना. आमी कितें करता? म्हज्या घोवाक बरें एक मोन दी, म्हज्या बायलेक एक बरें मोन दी, देवा ताका एक बरें मोन दी, हाका एक बरें मोन दी. ताचो अर्थ कितें? म्हजी मोत सारकी आसा म्हणून. तुवें कितें निर्धार केलाय? तुज्या मोतीन कितें निर्धार केलाय? दुसऱ्यां खातीर मागचें तूं रावय, तुवें कितें निर्धार केलाय तो पयलें सांग. तुजें तीर्मान कितें? तूं देवा खातीर एक तीर्मान करशी जाल्यार, एक निर्धार करशी जाल्यार, देवा थंय आसच्या मोगा वरवीं आनी विश्वासा वरवीं देवाच्या त्या हजारपणांत एक दैवीक तीर्मान करशी जाल्यार भाव भयणी, तुजे खातीर कितेंय करीचें म्हणून देव तीर्मान करता. देवा, हांवें ह्या बॉक्सा भितर जेजू क्रिस्ता थंय उराजें देखून म्हाका हें नाका, हें तुका बरें दिसना, हें फ्रूट, हें फळ बरें आसा, रुचीक आसा, समजून दिता, पूण हें म्हाका नाका. ह्या संवसाराचें खंयचेंय नाका म्हणून तुवें सांगलें. ह्या संवसाराची खंयचीय मर्ज्यो नाका म्हणून तुवें सांगलें. देवा, म्हाका हें नाका. तसलो तीर्मान करतना देव पळयता. पळया, म्हजे खातीर वो इतलें तीर्मान करता, तर हांवें ताचे पासून कितेंय करीचें म्हणून देव थंयसर निर्धार करता. देव बरो जावन आसा, बरो बापय जावन आसा. देव कोणी एकलो पयस बसुल्लो एक मुर्ती न्ही. आमी मुर्ती करून दवरला देवाक हांगा बोस म्हणून. देव थंयसर आत्मो जावन आसा आनी तो जीवसो देव जावन आसा. आमचो बापय तो जावन आसा. तो वगेस बसना, हात बांदून बसना. ह्या दानियेलाचो ग्रंथ तुमी पळया, वाचा तुमी. ह्यात चौगा तरणाट्यांनी परते थंयसर निर्धार करतात. थंयसर नेबुकदनेझर राय म्हणटा, व्हडल्यो मुर्ती कर, हाका नमस्कार कर म्हणटा. आमी नमस्कार करना, आमी देवाची भुरगीं, आमी आमकां रचलेल्या देवाक सोडून आमी खंयच्याय मुर्तीच्या मुखार हांव ओमतें पडना. मनशांनी केल्ल्या खंयच्याय जिवंत नातल्या मुर्ती भितर मुखार आमी आराधन करना, आमी थंयसर नमस्कार करिना म्हणून थंयसर निर्धार करतात. म्हाका रचलेलो देव आसा, ताका जीव आसा, तो म्हजो बापय जावन आसा, ताका आमी अर्गां दिता. तो आत्मो जावन आसा, म्हज्या दोळ्याक तो दिसना, हांव भावार्थ वरवीं ताका आमी आराधन करता. भावार्थ म्हळ्यार कितें? म्हज्या दोळ्यांक दिसना पूण तो देव आसा, पूण म्हज्या दोळ्यांक तो दिसना. कशें आराधन करताय? भावार्था मरिफात हांव ताका आराधन करता. कोणें तो भावार्थ दिलो? होली स्पिरिटान, पवित्रत्म्यान दिलो. कसो मेळ्ळो? उतरां वरवीं तो मेळ्ळो. तर आमी आयकत आसा न्ही, उतरां कित्याक म्हाका मेळना? पयलें बॉक्सा भितर येचें, कितलें तर देवाचें उतर आयकचें. कथे आयकल्यार वा स्टोरी आयकल्यार तें जायना. बगर शुभ वार्ता हांवें आयकचें, घडये घडये आयकचें, आयकुनूच आसाचें. दुसरें कितेंच नांगी काम तुमकां ना. आमकां कांय काम ना. नीज सांगिचें जाल्यार ह्या संवसारांत तुमकां कांय ना. देवान कित्याक आमकां ह्या संवसारांत आपूण हाडलां? कितें येवजन जावन आसा? जेजू क्रिस्ता थंय रावूंक. जेजू क्रिस्ता थंय रावून आमी फळादीक जावंक, ताचें थंय आसूंक आनी फळ दिवंक. मागीर सकट सांगतात न्ही मनीस, तें करीचें हें करीचें म्हणून. जण सांगतात, चंचल ते जावन आसात. सैतान थंयसर वगेस रावना, तो ओडूनच आसता. येदेन तोटांत ताणें ओडलें, येदेन तोटांत ताणें ओडिल्लो आतां हें सोडिना. कोण सकट बॉक्सांत आसात थंयसर ओडचें, कोण सकट भायर आसात बॉक्सांत हांव ते भितर येनातल्या बरी तो पळयता. जेजू क्रिस्त ते येनातल्या बरी मॅक्सिमम तो ट्राय करता. आयल्या उपरांत कितें करता? बॉक्सांतल्यान भायर ओडूंक तो प्रयत्न करता.
देखून हांवें न्ही तुवें कितें करचें. हांवें कितें करचें म्हळ्यार देवाच्या उतराच्या आदारा वरवीं कितें सकड तुमी आयकतात की सताच्या त्या बुन्यादी वरवीं कोणायकी बेजार जाल्यारय परवा ना, कोणायकी कितेंय म्हळ्यारय तांणी राग केल्यारय, तांणी जोर केल्यारय, तांणी थंयसर धांवडायल्यारय परवा ना. कोणी कितें करून दीत, कोणी कितें आमच्या सांगात रावून दीत, आय डोंट केअर, आय डोंट मायंड, आय केअर माय गॉड, आय मायंड माय गॉड म्हणून केदाळा आमी निर्धार करता. शाद्रक मेशक अबेदनेगो बरी आमी आड पडना बगर देव म्हज्या सांगाता आसा म्हणून नीट रावल्यार खंडीत देव आमकां सोडून दिना. देवान थंयसर तीर्मान केल्ले ह्या मनशां खातीर हांव एक तीर्मान करता म्हणून त्या उज्याच्या मोदें देव देवलो मात्र न्ही कितें केलें, तांचे एक केंस सोमेत थंयसर उल्पनांतल्या बरी थंयसर तांकां जागृतकायेन भायर आपोवन हाडलें. तशेंच दानियेलांनी थंयसर निर्धार केलो आमी देवा खातीर हांवें जियेचें म्हणून कितेंय हांवें करीचें म्हणून तो दानियल थंयसर देवाक थंयसर मैमाडचें काम करता. कितें तो परिणाम जाता, ताका थंयसर सिंहाच्या दोलीन घालचें आमी पळयता हांव भाव भयणीनो. पूण देवान कितें निर्धार केलो, म्हजे खातीर सिंहाच्या दोलीन गेल्ल्या दानियेला खातीर हांवें कितें करीचें म्हणून थंयसर आका जेवण नासतना उपाशी कर नजो बगर खंयी आसले एकल्याक थंयसर धांवडयलें आनी ताका जेवण मेळ अशें केलें. हबक्कूक प्रवादी मुखांत्र सिंहाच्या दोलींतल्यान भायर हाडलें. तोच देव आजय जिवंत आसा भाव भयणीनो. देव बदलू ना, आमी देवाक बदलिता. कोण बदलिता, बोधक थंयसर बदलितात, देव बदलना. तेंत वंचन जावन आसा भाव भयणीनो, देव बदलना. जायते फोटकिरे प्रवादी थंयसर आयल्यात म्हणून सांगलां. त्या दीस सांगिल्लें जेजूनच सांगिल्लें, जेजू येवचे म्हणसर तशेलेंच आसतलें, पूण आमी केअरफूल आसाचें, आमी जागृत रावचें, आमी जागृतकाय करीचें. आमी जागृतकाय सांबाळचें म्हळ्यार कशें. हिब्रिया 2:1 हेब्रेकारांक बरयल्लें पत्र चॅप्टर 2:1 थंयसर सांगता काडी आमी देखून ह्या पासत आमी आयकला संदेशांतय आमी विशेष लक्ष दी जाय ना तर आमचे वाटेंतल्यान आमी पयस सरचो संभव आसा. वय भाव भयणीनो, आमी आयकल्ली सतां घट्ट आमी धरिचें, लक्ष दिवचें, आमी आयकल्ली सतां. पळया, देरफॉर वी मस्ट पे ग्रेटर अटेन्शन टू वॉट वी हॅव हर्ड. पळया, सो दॅट वी डू नॉट ड्रिफ्ट अवे फ्रॉम ट्रूथ म्हणटा. इट म्हळ्यार खंयचें, देवान दिल्लें तें साल्वेशन, रक्षण. बॉक्साच्या भितर आमी आयला म्हणगी, बॉक्सा भितर आमी कितें मेळना आमकां, इन क्रायस्ट आमकां कितें सकड मेळना. जेजू क्रिस्ता थंय मेळिल्ले हर एक आध्यात्मीक आशिर्वादां ती खंयची आमी होगडायनातल्या बरी ताच्या भितर येवचें जाल्यार, आमी अनुभव करन थंयसर जियेचें जाल्यार आमी कितें करीचें, आमी वी मस्ट पे ग्रेटर अटेन्शन टू वॉट वी हॅव हर्ड. आमी कितें सकड आयकलां, आमी कितें सकड आयकून आसा ती आत्मीक सतां, ताका आमी लक्ष दिवचें, आमी ती घट्ट धरिचें. कोणीय येवन कितेंय सांगलें म्हणून पातयेवचें न्ही. देवान कितें सांगलां तें तूं पातये. एकले येवन एक सांगतात, सकड पातये नाकात, सकड पातयल्यार तुमी पाड जातात. आमी भावार्थ उगडोवचो साध्यता आसता. देवान कितें सांगलां, आपोस्तलांनी कितें सांगलां, वॉट इज द टिचींग ऑफ अपोस्तल्स, अपोस्तलाचें कितें सकड थंयसर प्रवचन आसा तें वाचाचें. हर एक पत्रिका वासीचें, वाचूंक जायना तें आयकाचें. कितें लाभ, सो दॅट यू कॅन रिमेन इन क्रायस्ट. तुका जेजू क्रिस्ता थंय रावून त्या जेजू क्रिस्ता थंय रावून मुखार वचूंक जाता आनी तुका बरें फळ तुका दिवंक जाता. म्हजें थंय रावनातलो, मुझे ते एकवटान रावनातलो थंयसर सुकून वता. मुझे थंय रावसो, मुझे त्या एकवटान रावसो तो फळादीक जाता. म्हळां म्हजें जिवीत कित्याक फळादीक जायना. एक बॉक्सा भितर येवना, बॉक्सा भितर कितें घेता आमी ग्रेटर अटेन्शन, लक्ष दित येतना आमी कितें सकड उतरां आयकता ताका आमी मान्यता दिना, थंयसर आमी श्रद्धा दिना, इम्पॉर्टन्स दिना. केवल आयकून आसा हांव तितलेंत इन्फॉर्मेशन सेक आमी आयकत. हांव 10 कोयनोनिया जालें, वन बर्निंग बुश जालें, आतां सेकेंड बर्निंग बुशी जालें,
सेकेंड आनी थर्ड बर्निंग बुश मार्च 13th तावन थंयसर शुक्रारा शनवारा आयतारा 16th मुशेर थंयसर आसता. मागीर इल्लेशें इन्फॉर्मेशन आमकां मेळटा. तशें न्ही, बगर आमी आयकल्लें स्वतांक घट्ट धरीचें, डिसिजन करीचें, तीर्मान हांवें करीचें. आमी कितलें तीर्मान करता, आमी प्रामाणीकपणान तीर्मान करता जाल्यार देव पातयेणे सो देव जावन आसा. दानियेलाच्या जिवितांत, दानियेलाच्या त्या फ्रेंड्सांच्या जिवितांत केल्लें तीर्मान देव पळयता. थंयसर इश्टो कोण, तो एक भवाडती न्ही, बगर तो थंयसर अन्य जाती जावन नासलो. देवाक आनी ताका कसलोच संबंद ना, देव कोण म्हणून ताका गुर्तू ना. पूण ताच्या मुखांतर देवान काम केलें. आमकां बावाडता आसा, तांकां बावाडतना आमी म्हणूंक पुरो. आमच्या मदें हांव शिरकून पडल्यार तें शिरकून पडल्यार ताच्या मुखांतरी देव काम करता म्हणटा. देखून तुज्या मेंटेलिटींत थिंक करनाका म्हाका तें वळख ना, तें थंयसर गांव गोतू ना, थंयसर कितें काम करता तें आमकां गुर्तू ना न्ही. तुमकां इये करनाका. देवान कितें सांगलां तें तूं कर. देवा खातीर म्हणून एक तीर्मान तूं कर. ह्या एका रिट्रीटांत वा आतां आयकत आसतना तुमी एक लिस्ट करा, एक तीर्मान करा, हांवें देवा खातीर कितें करियेत म्हणून. वैयक्तीक रितीन मागतना जावंक पुरो, आमकां न्हिदतना जावंक पुरो, आलोचन दिवनूच आसता. आनी तो आलोचन दिवनूच आसता कितें करीचें म्हणून. कितें तीर्मान करीचें, खंयच्या एरियांत हांवें डिसिजन्स करीचें, तीर्मान करीचें म्हणून आमकां तो दिता एक तीर्मान. तें तीर्मान पळोवन त्या तीर्माना प्रकार तो आमकां थंयसर काम करता, आमचें थंय तो काम करता. थोडे फावटी आमी चिंतूंक पुरो ती कितली कठीण काळिजाचें. तूं थंयसर कितेंय चिंतूंक वचनाका. तूं तीर्मान कर, देवाच्या त्या एक महिमे पसत तूं एक तीर्मान कर. ती कितलीय कठीण जावं दी, त्या कठिणायेच्या मोदें देव तांच्या मुखांतर बरें जायशें बरी देव करता. तूं बकेट धरचें, मास्कां घालचें, तें पुरो पॉलिश घालचें, तें सकट सोडू. कंप्लेंट सांगचें तें सोडू. बेजार करचें तूं सोडू. ताच्या पसत थंयसर मागचें तूं सोडू. तूं डिसायड कर. तूं एकच डिसायड कर, देवाक हांवें मेसवूनचें एक डिसिजन हांव करता म्हणून एक मौन कर. देव ही मौन करता. तेंत भावार्थ जावन आसा. ह्या भावार्था प्रकार ताका एक प्रतिफळ दिता म्हणून देवान कोणा मुखान कितें करीचें देव करता. कोणाचें इन्फ्लुएन्स टायम वेस्ट तुमी करनाकात, तें सकट वेस्ट. प्रेज द लॉर्ड. मात्र न्ही, अखेरीक देवान कितें केलें, कितें तावन थंयसर फील केलें. 17th वर्सांत आमी पळयल्यार दानियेलाच्या पुस्तकांत 1:17 थंयसर आसा, ह्या सोगा तरणाट्यांक देवान पळया, देवान ह्या तरणाट्यांक म्हळ्यार बर्निंग बुश वा थंयसर फस्टाक उतार आयकून थंयसर क्लॅप मारून गेल्ल्यांगी थंयसर आयिल्ल्यांगी न्हय. बर्निंग बुश फस्टांत कितें सकट तीर्मान तुमी केला, त्या तीर्मानांत तुमी नीट घट्ट रावून तुमी जियोन आसतना थंयसर ॲज यू आर रिमेनिंग इन दॅट डिसिजन, थंयसर कितें सकट तीर्मान तुवें केलाय देवा खातीर, देवाच्या महिमे खातीर. सोम्या, तुका हांवें मेसवयचें, आय मस्ट प्लीज यू, हांवें तुका थंयसर मेसवयचें म्हणून तुमी निर्धार केला न्ही गे. ह्या पोटी ह्या बरें तुवें उरयलाय जाल्यार तवळ थंयसर त्या तीर्मानांत आमी थंयसर जिवन आसतना ह्या चौगा तरणाट्यांक देवान गिन्यान दिलें आनी तांकां सगळ्या साहित्याची जाणवाय वळख करून दिली. दानियेलाक पळया कितें मेळ्ळें तांकां, जाणवाय, गिन्यान दिलें. गिन्यान नासतना लोक थंयसर पाड जाता. ओशेया 4:6 थंयसर आसा, मनीस गिन्यान नासतना आळवोन बेतेत आसा म्हणून सांगता. कितें पयस जातात, पाड जातात म्हळ्यार देवातान पयस जातात आसात. थंयसर सैतानाक लागीं जावन आसात. जायते कश्टांक वळख जाल्यांत कारण थंयसर तांकां गिन्यान ना. लोकां संवसाराचें गिन्यान आसा पूण एकच प्रयोजनाक आसचें देवाचें गिन्यान, दैव ज्ञान म्हणटात, डिवायन विजडम, तें आमचें थंय बराजें. केदळा
तांणी एक निर्धार करून त्या तिर्मानान ते जियेले गी तवळ देवान तांचें भावार्थ विश्वासीपण पळयलें, तांचें तें प्रामाणीकपण पळयलें आनी तें विश्वास पळोवन देवान मेसवून ताका सारको प्रतिफळ जावन तांणी थंयसर काम करच्या त्या क्षेत्रांत तांकां खंयच्या क्षेत्रांत अपॉयंट केल्लें गी थंय जाय जाल्लें तें डिवायन प्रोविजन, डिवायन थंयसर विस्डम तांकां तें मेळ्ळें, देवान दिलें. तें एक कृपा जावन आसा. तुमच्या कुटुंबांत एक घोव बायल जाला गी, एक बरो बायल घोव जावंक तुमकां गिन्यान जाय. तुमी आवय बापाय जाल्यान गी तुमकां भुरगीं दिल्यात न्हू, थंयसर त्या भुरग्यांक वाडोवंक देवाची गिन्यान जायचें. एक ऑफिसान तुमी काम करतात गी, थंय प्रामाणीकपणी देवाक मेसोवचें बरी जियोंक काम करूंक तें बरें जावंक तुमकां देवाची जाणवाय जाय. तुमी कितें सकड खंयच्या सकड एरियांत आसात, वर्कींग एरिया, लिव्हींग एरिया, तुमी जिवची थंयसर क्षेत्रांत तुमी स्टुडंट जाल्यात गी थंयसरी देवाची गिन्यान जाय. देवाची सेवा तुमी करनासात गी, प्रेयर ग्रुपान तुमी आसात थंय तुमकां दैवीक गिन्यान जाय. तुमकां पवित्रत्मेचें वरदान आसा गी थंयसर थंय तुमकां देवाची गिन्यान जाय. एकल्यांकी थंयसर गिन्यान जाय. याजकांक जाय, बिस्पांक जायचे, पोपांक जाय, पोप सायबाक जायचे, एकल्यांकी जायचे, ब्रदर्सांक जायचे, सिस्टर्सांक जायचे, सुपिरियर्सांक, हजबंड्स, वायफ्स, हर एक सर्वंट्स, मास्टर्स, हर एकल्यांकी देवाची गिन्यान जाय. तुका खंय अपॉयंट केलां थंय तुवें बॉक्सा भितर जेजू क्रिस्त म्हणल्यार त्या बॉक्सा भितर रावून देवाक महिमा हाडचें, फळ हाडचें, तें जिवीत फळां बरीत जिवीत तुवें जियोंक तुका दैवीक जाणवाय जाय. बेश्टें बसून देवाचें गिन्यान जावन दी, देवाचें गिन्यान मेळोन दी म्हणटाना मेळना. बगर एक तीर्मान करूंक जाय. व्हडलो एक तीर्मान नाका. देवान दिवच्या उतरांक थंयसर उतराच्या प्रमाणें देवाक मेसोवचें थोडें तीर्मान तुमी करा. तवळ देवाचें फेवर, देवाचें थंयसर आमकां तें कृपा मेळटा. नाटक केल्यार मेळना. नाटक न्ही, नीज तीर्मान तें करता आसतना देव सन्मान करता भाव भयणीनो. ताका सारको प्रतिफळ देवान दिवचें आमकां पळोवंक मेळटा. आमच्या हर एका क्षेत्रांत, आमच्या जिविताच्या हर एका क्षेत्रांत देवाची जाणवाय, दैवीक जाणवाय जाय. हांगासर देवाचें उतार बोधन करतना दैवाची जाणवाय नासतना बोधन केल्यार, मनशाच्या जाणवायन उलयल्यार, ह्युमन इमोशन म्हाका जाय जाल्यार बरें हांव उलयल्यार, तुमकां पळोवन हांवें उलयल्यार प्रयोजन ना भाव भयणीनो. थंयसर तुमकां पाड केलें बी जालें. म्हाका देवाचें जाणवाय जाय, दैवीक जाणवाय जाय. म्हाका खंय सकड देवान दवरलां गी, खंयच्या सकड क्षेत्रांत दवरलां गी, त्या एका क्षेत्रांत म्हाका देवाची जाणवाय जाय. 4 जाणां युवा जाणांनी थंयसर त्या रायाच्या आस्थानांत दवरलें. तांकां देवान थंयसर तांकां दैवीक जाणवाय दिली, विशेश विजडम, विशेश जाणवाय तांकां फावो केली. देखून भाव भयणीनो, तुवें काणयो तो निर्धार देवा खातीर तूं जर तर एक तीर्मान करताय जाल्यार तूं कितेंय होगडायनाय भाव भयणीनो. तूं कितेंय देवातान होगडायनाय. मनशां होगडावंक पुरो तूं देवा खातीर जेतना. काम थंयसर वसूंक पुरो, वसून दी. ह्या संवसाराचें कितें सकड नश्ट तुका मेळोंक पुरो. सकड नश्ट जाल्यार सर्गांत हांवन येवचें तें कितें सकड जावंक आसा तें सगळें तुका सर्गीचें तें सप्लाय तुका मेळटा. वय मुसो देव तुका थंयसर प्रोवायड करता. इन हीच मुसो देव ताच्या त्या एका देण्यांत हांव तुजें कितें गरज आसा ती सकड गरज जेजू क्रिस्ता मुखांतर सर्गांत हांव तुका पुराय करता. फिलिपिकारांक बरयल्ल्या पत्रांत चॅप्टर 4:19 थंयसर आसा. आमी अशें केल्यार हांगा तावन आमची सप्लाय रावता, थंय तावन आमची सप्लाय रावता, हे सकड सप्लाय रावल्यार हांवें खंय येचें म्हणून थंयसर आमकां मोती घेवन तूं खंय वचनाका. खंय तावनी सप्लाय स्टॉप जाल्यार सर्गीचें सप्लाय थंयसर आसा. सर्गीचें देवा तावन आमचें सप्लाय तें ब्लॉक करूंक खंयचोय जण आनीक उपजो ना. देवा तावन आमचें सप्लाय स्टॉप करूंक, टच करूंक थंयसर तें हाय वोल्टेज करंट जावन आसा, डेंजर जावन आसा. थंयसर थंय लायनान बरोवन नासतना डेंजर म्हणून सर्गांत तावन येवचें सर्गीचें सप्लाय हाय वोल्टेजा बरी थंयसर डेंजरस जावन आसा. कोणी आपडल्यार तो थंयसर तो उलपोन येता. सप्लाय मेळटा आमकां.
थंय तो सप्लाय जावनचें हें जावन आसा. पावर स्टेशन थंय आसा, सर्गी आसा. हें सकड खंयचे संवसाराचें कितें सगळें बकेट काणयोन, आंगवण काणयोन, सप्लाय काणयोन न्ही हें आयिल्लें सप्लाय. मास्का घाल न्ही आयिल्लें हें सप्लाय. तीर्मान डिसिजन करन आयिल्लें जावन आसा. देवाक महिमा करूंक थोडे तीर्मान करतना सर्गींचे तीर्मान आमी करन. त्या तिर्मानांत पवित्र आत्म्यान थंयसर मेसून कनेक्ट केल्लें सर्गींचें तें कनेक्शन जावन आसा. म्हजो देव कोण तो देव? जेजू क्रिस्त जावन आसा. पळय आमी वाचया तें उतर 4:19. जेजू क्रिस्त थंय आमकां आसलेले धराळ संपत्ते वरवीं म्हजो देव सर्व तुमच्या गरजांक उदारपणी तो पावतलो. ताचे तावन खंयचे सकड गरज, सकड तुज्यो गरज कोणा मुखांत्र? जेजू क्रिस्ता मुखांत्र तो थंयसर पावतलो, उदारपणी पावतलो. तर हांवें खंय रावचें? तर बॉक्सा भितर रावचें, जेजू क्रिस्ता थंय रावचें. नाजाल्यार जेजू क्रिस्ता थंय रावना जाल्यार आमकां तें मेळना. प्रेज द लॉर्ड. देखून आमी कितें सकड तीर्मान करीचें, तें सकड तीर्मान हांवें करूंक आसा. तुमच्या पर हांवें करूंक जायना, बगर तुमीन तें करूंक आसा. आनी देव पातयेणेचो देव जावन आसा. आनी ते आमी पातयेणेच्या देवा थंय रावता आसतना केदींच आशा भंगा जायना आमकां, बगर तें मेळटा भाव भयणीनो. थँक यू जीसस, प्रेज यू जीसस, हालेलुया. तुवें दाखोवन दिल्या आत्मीक सतां पसत तुका हांव अर्गां दिता बापा. तुवें दिल्या सेंटुडा पसत तुका हांव अर्गां दिता बापा. जेजू क्रिस्त थंय आमकां सांत भक्त केल्ल्या पसत, नितिवंत आमकां केल्ल्या पसत तुका अर्गां दिता बापा. बापा तुजीं त्या पोसकीं भुरगीं जावन आमकां तुवें स्विकार केल्ल्या पसत तुका हांव अर्गां दिता बापा. ही वर्ती कृपा आमचें तें तुवें वतलाय बापा. तुवें सांगलाय बापा तूं आमच्या सांगाता सदांच आसतलोय म्हणून तुवें सांगलां सुम्या. तुवें तें प्रॉमीस दिलां सुम्या. तुवें वागदान केलां सुम्या. तूं आमच्या सांगाता आसाय जेजू. इमॅन्युएल जेजू. आजचें की वर्तें कितेंच ना सुम्या जेजू. वय जेजू तुजें थंय एक जावन जिवच्या ह्या वर्त्या कृपे पासून तुका हांव अर्गां दिता सुम्या जेजू. शुभ वर्ते मुखांत्र आमचें थंय आसचें कितें सकड मरण आसलें तें सगळें काण उडोवन बापा तुवें थंयसर अमरपण जीव आमकां तुवें दिल्ल्या पासून तुका हांव अर्गां दिता जेजू. थँक यू जीसस, प्रेज यू जीसस, हालेलुया. अर्गां जेजू. थँक यू आबा फादर. तुवें केल्या हर एक उपकारा पासून तुका हांव अर्गां दिता जेजू क्रिस्ताचें नांवान. आमेन.